नमस्कार. आम्ही असा सध्या उडेन म्हणटा थंय शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी शिरोडा हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे भागान फाटले दिसांनी सुद्दां आमी एक स्टोरी केली हेच रोडाच्या बाबतींत की हे रोडाक इतके खड्डे पडिल्ले आसा की काही एक्सिडेंट जाले, एक्सिडेंट जावन काही जाणांक फ्रॅक्चर आयला, मार लागला. अशे तरेन हे रस्त्याची दुरुस्ती जी आसा ती बेगिना बेगीन जावची म्हणून आमी हो इश्यू हायलायट केल्लो. हांगसरले ग्रामस्थ आशिल्ले, हांगसरले भुरगे आशिल्ले, तांणी आपले विचार मांडिल्ले. तरी आसतना प्रशासनान हेजेर कांयच लक्ष दिनासतना कंप्लिटली हेजेर दुर्लक्ष करून आज हे लोकांक खंय तरी एक रेव्होल्युशनरी स्टेप हे लोकांक आज घेवचे पडले. तेंचे भलायके खातीर, तेंचे घरच्यांचे भलायके खातीर, तेंचे भुरग्यां खातीर आज तेणी हे रोडाक जे जे पॉटहोल्स आसात ते पॉटहोल्स आज तेंचे खर्चान, तेंचे मेहनतीन हे पॉटहोल्स पुरोवपाचें, सिमीट घालून पुरोवपाचें काम जे आहा तेणी फाटले 3 दिसां पासून ते चालू आसा. आज तेंचो तिसरो दीस आसा आनी ते पॉटहोल्स कंप्लिटली म्हाका दिसता जो स्ट्रेच आहा तो कंप्लीट एक 3-4 किलोमिटराचो स्ट्रेच आहा हे उडीन वाड्यार म्हणटा थंय. आनी हे खूब भितर पडटा, गांवगिरी वाठार पडटा हो. आनी हे लोकांचो एकूच डिमांड आशिल्लो की आमकां रस्तो हो जो आसा तो बरो करून दियात. जाल्यार ते कितें म्हणटा मुखार आनी तेंची कितें मागणी आसा आमी जाणून घेवया. रोडा आयज आमी काम केलें तितले सुवातेर आमी पावसा ते माया पर्यंत जावं जानेर ते एका वर्सा 4-3 फावटी आमी हो रोड साफ करता आनी करीत आसा. आनी आतां इलो केन्ना पंचायतीन मातशें आदार करून मातशें आमी येयलो तो साफ करप काम उणें जालें. तेजे पयलीं आमी मागीर थोडे वालेती काडटाले गटारांत उदक सोडपाक आनी वालेती हें उदक भायर सोडटाले, आडोवन दवरनाशिल्ले, फुगोवन दवरपाक सोदनाशिल्ले. उंच पडटें सगळें काडून फोंडकुलां आहा तितून घालताले आनी रस्तो निवळ करताले. आनी थोडे तेंप कितें जालें आतां जेन्ना डांबोर सोंपले उपरांत तेजे पयलीं माती आशिल्ली, मातयेचें फोंडां आमी जायतें काम केलें भुरगेपणार पासून. फोंडां आसले ते पळयताले, पूण जेन्ना डांबोर घालो आनी तेन्ना रस्तो मातसो बरो जालो. सगळ्यांनी देव बरें करूं म्हणटाले, जावं सगळे सुरक्षीत जाले. आतां थोडे तेंपा उपरांत हे फोंड पडले आनी हे फोंडा उपरांत कशें करया जायत थाराव गेलो उलय. आमी सगळे एक समुदाय कशी एकठांय जाली आनी लब्बत घालया म्हणून आमी थाराव केलो. तेजे पयलीं लेटर कोणा पंचायती दिले जावं आनी कोणा दिले आनी हो काम आमी परत सुरू केलें. 3 दीस जाले, तिसरे दीस सगळ्यांनी देव बरें करूं म्हणलां. बरें मागीर फोंडा आयले, कोट मारता ते मातशें बरे भशेन आतां वचपाक एक इलो आदार जालो म्हणलो. लास्ट टायम आतां जो रस्तो केल्लो ताका कितकी वर्सां जालीं? 12 वर्सां. डांबोर घाल्या म्हाका दिसता 25-30 होटमीस केल्या 12 वर्सांतली, 12 ते 13. होटमीस केल्या 12 ते 13 वर्सां जालीं. पयलीं डांबोर दिसता आशिल्लो. म्हणजे तेजे नंतर आतां रस्त्याची जी आतां जी परिस्थिती जाल्या ती आतां कितकी वर्सांच्यान अशीच आसा? हे आतां 2-3 वर्सां सारकें चड जाला. 2-3 वर्सां सारकें चड भुरगीं पडपा लागले, ते पॉटहोल चड व्हडले जाले आनी चड इश्यू जाले. म्हणजे फाटले 2-3 वर्सां कोणेनूच तेजेर लक्ष म्हणटा दिवना. तुमी पंचायतीक रिप्रेझेंटेशन, तशेंच तुमचो MLA आसा, MLA आतां मिनिस्टर आहात, तांकां तुमी कितें रिप्रेझेंटेशन दिलां? आमी मार्चाचे 3 तारखेर लेटर केलोले आमगेल्या MLAक की आमगेले रस्तो आहा तेका दुरुस्ती करपा, जे पॉटहोल पडले ते कितें पॅचवर्क करपा, नाजाल्यार ऑटिमिक्स घालपा, कितें आहा तें आमकां अशें करून कितें बरें आहा तें करून दिवपा. पूण आमकां तेजो कांय रिप्लाय मेळना. पूण आमकां सांगलोलें की तें येवन चोयतले, बाबा सर्वे करतले बाबा आनी मुखार स्टेप घेतले. पूण तेजेर कांय एक्शन जालें ना. मागीर आमी परतून मेया 9 तारखेर CMA आमगे MLA आनी PWD 2 मेल गायल्या थ्रू तेंकां 2. सो तेमी तेन्ना पासून आमकां कांय रिस्पॉन्स दिलो ना. तेका लागून आमी कितें केलें, आतां आमगे सगळे चोयल जाल्या वाड्यांतले लोक दिसवड्या कामां वचपाचीं, चड गिरेस्तूय ना आनी सारकें गरीब परिस्थिती अशें करून. सो दिसवड्या काम करून ती पोट भरपाचें. सो तरी आसतना आमी तो स्टेप घेयलो. सगळे बारबर येवन 3 दीस जाले आतां आमी हो तिसरे दीस आमी ते पॅच वर्क केलें. सगळे बारबर येवन तेमी दिसवड सोडून तेमी आपणागेलो वावर दिसभर करून पॅचवर्क केला. सो हांव तांकां काळजान सान आमकांय बीन सगळ्यांक दिनवासता आनी देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तेमी आपणागेलो हो मोलादीक वेळ दिल्ल्या खातीर. ओके, हे आतां जें तुमी काम केलां हें तुमचे भलायके खातीर, तुमचे जे सोयरे दायरे आहा, तुमचे घरचे आहा तेंचे भलायके खातीर आसा. पूण एकंदरीत जर पळोवपाक वचत रिजल्ट, ओवरऑल रिजल्ट तुमचो MLA तुमचें सांगलेलें आयकना म्हणून तुमकां हें आज रेव्होल्युशनरी स्टेप घेवपाक पडलें.
आयकना म्हणल्यार हय तेका लागून आमकां ते फुडें वचपा पडलें. हे रेव्होल्युशनरी स्टेपूच जाले एक. हय म्हणजे हितूनच्यान तुमी म्हाका दिसता खूब सायलंट मेसेज मेले एक जावं एडमिनिस्ट्रेशन फूल एडमिनिस्ट्रेशनाक आज धाडूंक सोदता. गव्हर्मेंटा आमी तशें करून ही मेसेज दिवपाक सोदता. हे आतां आमी केलें तें पर्मनंट कांय ना, टेम्पररी. हे केन्ना वचपाक शकता, तुमी केलें मरे रोखडें गेलें मरे म्हणपाक शकता कोण. पूण हो आमगेलो एक वोट आमी बारबोरीन कितेंय तरी स्टेप घेयला. सो ते आमी गव्हर्मेंटा वो जावं आमगेले MLA दाखोवपाक सोदता की तेंगेलोय आमकां आदार जायो बाबा हॉट मिक्स घालपाक आमगेल्या रोडार. ओके, आतां हे भागान जितके रावता तितके सगळे म्हाजे हिसपान आतां तुमी हे व्हडले स्टेप घेतला. कश्टकरू समाजाचे लोक आसा, सगळे कश्ट करून येयल्ले लोक घरान मागीर भाटान म्हणा आनी खंय शेतान अशें, आनी हे तुमकां व्हडलेशें जड लागना. म्हणजे एकंदरीत जेन्ना सरकारान तुमकां आपूण जावन पावल उबारून तुमकां सोय सुविधा तशेंच बाकीचे सगळ्यो गजाली, आज रस्त्याचेंच काम जायना जाल्यार म्हाका दिसता बाकीचीं तुमचीं कामां खुबशीं घडलेलीं आसा. ती की एकंदरीत कितें कामां आसतलीं हेज्या व्यतिरिक्त? कॅनल आमगेलो कॅनल प्रोग्राम कॅनल अर्दो सोडून दवरला तो फूल. अर्दी लोकां आमकां उदक पावना, अर्दी लोकां पावता. सो थिंगा आमच्या लोकां मदीं मागीर खूब पडटा. सो तो आख्खो तो कॅनल म्हणजे शेताक शिंपपाक कुळागराक. सो आख्खो तो कॅनल जाल्लो तो उदक हें सगळ्यांक पावता येलें. सो सकयल लोकांक उदकूय पावना आनी ते बोब मारता मागीर ते हांड बांदपाक येवपाक सोदनाय. सो एक कॅनल तो सारको पुराय केल्लो तें बरें जाता. इवन वालीत मारले ती तशेंच केले. म्हणजे कामां जी डेव्हलपमेंटाची म्हणून केल्या ती अर्दी कच्ची आसा. अर्दी कडेन वालीत आहाय, अर्दी कडेन वालीत नाय. सो हेच जातले लोकां मदीं डिविजन जातलें न्ही बाबा आपणाल्या दारां केलां तुगे दारां केलें ना. सो तें आमच्या गांवां मदीं फूट पडपा सारकें केलां. सो करता जाल्यार आख्खे सगळे लोकांक एक सारकें करून दिवपा जाय न्ही. हे रस्ते पासून आतां म्हणटाय थोडे घरांनी रस्त्या तेंगे दारां पावले आनी आमगे मेन रोडा हे ना पेज म्हणजे तुम्ही एका पार्शलिटी म्हणटा. पार्सलिटी कित्याक लागून अशें? 15 दीस पयले थिंगा आमगे थिंग एकल्यागे आंगणान आनी वाटेर फूल हॉटमिक्स घायन दिला. आनी हितू व्हडले पॅचवर्क आहाय, पॅचवर्क करपा आहाय आमगे रोडार. हे कोन्नासतना थिंग हे कितें दिसता आतां हिंगतोर केल्लो आमगे हो मेन केल्लो आनी तुमगे दारां केलो आमकां कांय प्रॉब्लेम. पूण तुमी हो करनासतना दुसऱ्यागे दारां करताय जाल्यार आम गांवच्या लोकांगे मेन रोडार इम्पोर्टन्स केलें ना. हांगा गाडी घडना न्ही, हे रोडार सगळ्याले गाडी घडटा. कोण सोयऱ्या शेजारी कोण वाटसुरो जावं पयसुलो जावं आनी दुसरें म्हणल्यार कितें हें तेंगे नॅचरल काम. एक बायल तर भुरग्याक जल्म दिता तो भुरगो पांगळो जालो, ते भुरग्याक ते बायलेन तो थोडो जावं पांगळो म्हणून दूद दिनासतना रावपाक जायना. ते भुरग्याक पांगळो जावं थोडो दूद दिवपाक जाय. तेच भशेन तेंगे रस्त्या काम नळाचें ते तेंगे हितूंतले तो विरुद्ध आसूं पण ना विरुद्ध आसूं ते तेंगे हेजें कशें म्हणटा तें सदां दिवपा अशें काम. इलेक्शन टायमार ते वाडवाड्यांनी सांगो येता इलेक्शन वोट घाल म्हूण. ते टायमार वोट घाल पूण सांगो एक येताय आनी जेन्ना इलेक्शन जालें म्हणटरी मागीर ते कित्याक पुतून आमगे दारां कित्याक येयनाय. म्हणजे एकंदरीत तुमकां आतां हो सगळो दुबाव लागलो तो हो पॉलिटिकल सिच्युएशन आनी तेका लागून तुमकां त्रास जाता. दर एक गाडी घेताय चोय गाडी हाडल्यान आमी रोड टॅक्स भरताय आनी आमगे कायद्यान आमकां तो मेळपा जाय न्ही. रोड बरो आसपा जाय. आम रोड टॅक्स भरून फायदो ना न्ही. सो रोड टॅक्स भरलो जाल्यार आमकां रोडूय बीन बरो मेळपा जाय. सो तेय बीन मातशें गव्हर्मेंटान चिंतपा जाय. उदका लागून पासून प्रॉब्लेम जाताले. उदक पासून 8 दीस येयना आसलोले उदक सोडटा तो. ते हांवें एक पॉयंट सांगलोलो तेगेलो चेड्या कित्या कोण कजन काय कोण तो येयल्लो तेका सांगलो म्हूण तेणी इशू केल्लो व्हडलो घे नांवान आख्खो बोप केल्लो. हांवें खूंय नाका जालो उलयलो म्हूण. हांवें सांगलें आमगे वाड्या वयलो एकल्या कामां लाय म्हूण सांगलें. इतलें सांगलो तेणी ऑलरेडी इशू केल्लो. तेशको करपा जायना न्हू. तुका एक बरें आहा तें सांगलें न्हू जाल्यार तुवें तेशको कित्याक सांगपा जाय आसलोलें.